आता हांव ज्या जाग्यार उबो आसा हो बणकल गांव आसा, हो सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा आनी पळोवंक शकतात आता हांव ज्या जाग्यार उबो आसा हो लाकडाचो एक साको आसा आनी म्हाजे फाटल्यान जे बसलेले आसा हे गांवचे स्थानिक जे आपल्या भुरग्यांची वाट पळयता स्कुलाच्या. कारण हे आता तुमकां प्रश्न पडलोच आसतले हे कित्याक हे लाकडाचे साकवाचे बसले आसता काय म्हणून. कारण हांगा एक न्हंय आसा, हे न्हंयचे पलीकडेन 7 घरां आसा आनी तितूंत 30 ते 35 लोक रावतात. ते 15 वर्सां जाली कॉन्क्रिटाचो पूल जाय पडटा तेजी वाट पळयतात. ते खातीर 15 वर्सां जाली अशेंच हे पळयात लाकडाचो साको तयार करतात स्वताचे पयशे खर्च करून आनी पावसाक जेन्ना उदक भरता तेन्ना येवप वचप हे साकवा वयल्यानच करता. आता ही सगळी हेंची पाळी येयली कित्याक? कारण म्हणल्यार जितले आमदार हे भागांक येयले निवडून तेणी अजून पर्यंत तेंची जी कागाळ आसलेली, तेंची जी गरज आसलेली ती अजून पर्यंत एकट्यान सुद्दां आयकल ना. आता जे करंट आमदार आसात सुभाष फळदेसाय तेंचे फुडें तर तेणी कितलेदाच सांगले तरी सुद्दां अजून पर्यंत कानार मनार घेना अशें तेंचें म्हणणें आसा.